वास्कोत रस्त्या देगेक मेळटा थंय पार्क करून दवरिल्ल्या बेवारशी गाडयांचेर पालिका कारवाय करतली. स्क्रॅप गाडयो आसा त्यो गाडयांच्या मालकांनी व्हरच्यो ना तर तांचेर 15 दिसां भितर कारवाय करतले म्हूण मुरगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष लिओ रॉड्रिगीश उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. व्हेकल ज्यो स्क्रॅप व्हेकल आसा सिटीन आमची म्युनिसिपालिटी एरियान तितल्यो आहाय न्ही त्यो आमी विदीन 15 डेजान काडटले. हांव आमचे MLA दाजी सरकाराक मेवलेलो आसा, तेणें म्हाका ग्रीन सिग्नल दिलेलें. तशेंच आमी हांव RTO PI Nilesh Narvenkar, Shailesh नार्वेंकराक उलयलेलो आहा. तेणें आमकां इन्शुरन्स दिला की आमी 15 डेजान ड्रायव्ह घेतले म्हूण. हांव कोणा सॉरी कोण व्हेकल वाले आहाय तेंका एबंडन व्हेकल स्क्रॅप व्हेकल वाले तांकां सांगता की तेंचे ते व्हेकल तुमी घेवन वयच्यो नाल्यार आमी ते व्हरून ते आमी डंप करतले सड्यार. व्हेकल आहाय ते सिटीन बी आहाय ते बी कोण ओनर आहाय ते बी आपले व्हेकल बेगीन व्हरच्यो नाल्यार आमी तांकां स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिता की आमी 15 डेजान त्यो आमी क्लियर करतले. लेटर करतले मागीर ते स्क्रॅपा दितले.